मोगाच्या भयणी भावानो, खंय लिपला तो ग्रेस्त मनीस? तो तो ग्रेस्त मनीस आयच्या वांजेलांतल्या वपारींतलो न्हय, तो गुणेस्त भाग्यवंत ग्रेस्त मनीस. गुणांनी आनी शांतीपणान तो ग्रेस्त. तो खंय लिपला? कित्याक लाजरा लागीं वचना? लजेता, भियेता या आळसाय? 1963 मेयाची 23 तारीख, सुजन कॅथरीन जेनोवेसे म्हणलें चेडूं, 28 वर्सां प्रायेचें, 5 जाणां पैकी मालगडे, राती 2:30 वरार आपली ड्युटी जावन तें घरा येतालें. चिट्टी जिनोवेसे म्हूण तुमकां इंटरनेटार ही सगळी चरित्रां मेळटा. घरा येवन बिल्डिंगा लागीं ताणें कार पार्क केलें. कारांतल्यान भायर येतना मोस्ली म्हणलो तरणाटो आपल्या कारांतल्यान भायर आयलो आनी ताका ताज्या हरद्यांत सुरी घाली. Oh my God, he stabbed me, help me म्हूण ताणें बोब मारली ह्या चेडवान. किट्टी जेनोवेसे. त्या बिल्डिंगांत 39 फ्लॅट्स, 39 फ्लॅटां. त्या फ्लॅटांनी उजवाड ऑन जालो. लोळोन रक्तांत ते लिफ्टा लागीं आयले. परतून ह्या मोस्लीन ताका सुरी घालूंक सुरू केलें. परतून परतून सुरी घालतना ताजी बोबाट, ताजें रडणें. 39 फ्लॅटां तांची जनेलां उक्तीं जालीं. हें रडणें आनी रडणें क्रमेन माजोवन गेलें थंड. 39 फ्लॅटां जनेलां धांपलीं, स्विच ऑफ जालें. किट्टी मेलें. हाच्या विशयांत अजुनूय चर्चे चलून आसात in the legal circles, among the psychologist. आनी ताका तांणी अशें बिल्लो लायला, म्यूट स्पेक्टेटर सिंड्रम. मानसीक आर मारून तोंड मोणें जाल्ले मनशांची एक अशी जात. तूं आनी हांव आनी तूं आसा हांव गी कोर्टांत ताका विचारतना, कित्याक तुवें परत परत सुरी घाली, तुका बेन दिसूं ना गी? आनी ताणें म्हळें, I was sure they wouldn't do anything. In such cases good people do nothing. In such cases good people do nothing. मोगाच्या भाव भयणीनो, ग्रेस्त मनीस फेस्तां आनी जेवणां करतालो. फेस्तां आनी जेवणां करतना एक 50-60 जाण म्हणी ताज्या वट्टू आशिल्ले. सगळ्या वट्टू गम्मत करतालो. एकलो तरी उठून त्या लाजरासाक इल्लेशें जेवंक दिवंक धैर पावना गी? घनादीक मनादीक लज, भिरांत, आलसाय. एकलो तरी घरा गेल्या उपरांत, आळे गे, तो एकलो भिकारी थंय पडून आसा, ही ल्हानशी भुती ताका गुटान व्हरून दी, इतलें तरी म्हणूंक ताका जावना गी? लज, भिरांत आनी आलसाय. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजून सांगलां बायबलांत, दुसऱ्यांचेर व्हडलीं व्हडलीं वजनां घालतात, कायदे घालतात, रेगरो घालतात, मानामेन घालतात, पूण आपूण जावन एक किन्नी बोट लेगून हेल्प करूंक ते मुखार येनात. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज असले लाजर आसात गी? थोड्या वर्सां आदीं सिस्टर राणी मरिया म्हणली लाजर मार्गार बोम मारताली. बस्सार आशिल्ले मनीस तांणी सकाळींची पुजा केल्ली, मागणें केल्लें, देवाक नमस्कार केल्लो. एकलो तरी उठून थंय गेलो गी भक्तीपणान, संदीपणान ग्रेस्त, पूण रिस्क झोनांत वचूंक कोणीय मुखार येवंक ना. भिरांत, आळसाय, लज. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्याच दिसांनी आमी आयकलें स्टॅन स्वामी, फादर स्टॅन स्वामी, तो एक लाजर जाल्लो दुसऱ्या लाजरा मनशां सांगाती आनी एक स्ट्रॉ मागतालो, हात खांबताले, आल्झायमर्स डिसीज. तुवें आनी हांवें बरी टीव्ही पळयली, सोफाचेर बसून बरे वॉट्सएप मॅसेजीस वाचले. हांवें कितें केलें? I am sorry, Jesus, I have done nothing. मोगाच्या भाव भयणीनो, कंक्लुशन, आज असले लाजर हेणे तेणे पडुल्ले आसात. एक्टिविस्ट, जर्नलिस्ट, थोडे क्रिटीक, टिके करचे. थोड्या वर्सां आदी एकल्यान म्हाका म्हणलें, फादर, तुजें मीस बुलेट ट्रेना भशेन, सुपर एक्सप्रेस. बऱ्या भशेन हांवें खाण गेलें. Thank you, my dear friend. थोड्या म्हयन्या आदीं हांगाच कोणें एकल्यान म्हाका म्हणलें, फादर, तुजी सायकोलॉजी चड जाता, बायबल कमी जाता. Thank you, my dear friend. Lazar तुका मेळटात, कित्याक लजेतात, कित्याक भियेतात, कित्याक ती आळसाय? तर मोगाच्या भाव भयणीनो, सायकोलॉजिस्ट, सॉरी अगेन, सायकोलॉजिस्ट तीन लक्षणां सांगतात तुमकां. असले भिरन नासलेले साय करचे लाजरांक जाय जाल्यार, फर्स्ट is inspiring personality. जेजू तावन एक सकत भायर सरताली. मागण्यांत, नियाळांत, कुमसारांत, मिसांत ही सकत मळ आमकां मेळटा. कॅरिजम म्हणटात ताका. ती सकत भायर सरतना दुसऱ्यांक तें कळटा. सेकंड, डॅरींग पर्सनॅलिटी. कित्याक पियेताय, कित्याक लजताय, कित्याक फाटी फुडें करताय? जेजू बांयच्या काट्यार बसून आंगी एकलोच, व्हडल्या जातीचो, उंच जातीचो. आपोस्तोली ताका पळोवन स्कांदल पावले, हें कितें, ह्या सोबीत बायल्या लागीं हो एकलोच बसून उलयता. इन्स्पायरींग, डॅरींग. आनी थर्ड, दोन झोन आसात म्हूण सांगलें, कम्फर्ट झोन आनी risk zone. Where are you now? Are you daring to go into the risk zone? घरा येताना तुका मेळटा, तुज्या घरा भितर जावंक पुरो, तो या ती, भुरगो या भुरगें, शेजरा. आमेन.